मयेच्यान माल घेवन धावपी ट्रकांचेर खर वॉच दवरात. कोर्टान सांगला तितलोच माल व्हरतात काय आनीक चोरून व्हरतात हें कळपाक मार्ग ना. मयेकारांनी चिंता उक्तायल्या. 2 दीस जाले कोर्टाची ऑर्डर येवन ट्रकांचेर वॉच दवरपी यंत्रणा अजून चालीक लागली ना. परतय लोकांक फटोवचें ना मूं मयेकारांक प्रश्न पडला. मीन येरादारीचे सगळे नेम मोडून आनी सरकारी यंत्रणेच्या आदारान मयेच्यान परत मीन येरादारी सुरू जाल्ली. बुधवारा कोर्टान यंत्रणेचेर बडी मारतकच ट्रक बंद जाले. धुळीन घुस्मटिल्ल्या आनी ट्रकांचे घरघरीन कान किट्ट जाल्ल्या मयेकारांनी नितळ स्वास घेतला. कोर्टात वच्चे आदींच जर खण खातें आनी प्रदूशण नियंत्रण मंडळान नेम पाळत येरादारी केल्ली जाल्यार मयेकारांक कोर्टात वचपाची पाळी येवची नासली. सरकार आनी ट्रक कंत्राटदारांचेर विश्वास नाशिल्ल्याचें मयेकार सांगतात. केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालयाचे जे निर्देश आसले 2014चे त्या निर्देशानुसार ही वाहतूक जी आसा ती अयोग्य हे सगळ्यांक ऑलरेडी कळयल्लें. पूण तरी सुद्दां गांवांतल्यान मये गांवांतल्यान 2020 वाहतूक सुरू केली आनी जेन्ना ही वाहतूक सुरू जाली तेन्ना आमी सरकारा कडेन आमची निवेदनां दिली. जे मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर पूण तेजी खंयसरूच दखल न घेता तेंच्यांनी बिनधास्त वाहतूक सुरू केली आनी चालू आसले. पूण आमचें तेन्ना म्हणणें कितें आसलें की शेतकारांचे प्रश्न सोडया आनी तुमी ही वाहतूक सुरू करा म्हणून आनी जे कायद्याचे निर्बंध आसा ते तुमी पाळा, ती बंद करा म्हणून आमी सांगून आसले. आदरणीय आमचे क्लाउड आल्वारीस हेंच्या कडेन विनंती केली की आमचो मुद्दो जो आसा हे सरकार आयकना आनी सरकाराचें प्रशासनूय आयकना, तेन्ना आमकां तुमी मदत करा. आमी तेंचे खूब उपकारी आसा आनी आयज दिसून येयलें की त्यांच्या प्रयत्नांक लागून हे सगळे पिटिशन्स आमी जिखलेले आसा. आमी जिखलेले आसा न्हू, हेचो गोंयांक तर कितलोसोच फायदो जाला की कितलेशे हजारांनी कोटी रुपया जे इलिगल चलताले मायनींग हे चोऱ्यो करून जे म्हाल व्हरून विकताले तो म्हाल सगळो कायद्याच्या अंडर येयल्लो आसा. आनी काल जे पिटिशन जालें तितून सुद्दां परत मयांसून जी वाहतूक आतां जातली त्या एका जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा जो म्हाल व्हरपी तेका थोडो म्हाल उरला अशें जेन्ना निर्देश तेणें रिक्वेस्ट केलें तेन्ना तो म्हाल व्हरपाक तेका परवानगी दिल्या. म्हणून त्यो फक्त 5,900 टन म्हाल जो आसा तितलो व्हरपाक दिल्लो आसा आनी तो आमच्या अंदाजा प्रमाणे 10 ते 11 दीस लागतले तेका व्हरपाक. म्हणून सरकारान हेचेर लक्ष दवरचें सारकें किंवा जी तज्ञ बॉडी आहा कित्याक ह्या 5,900 व्हरता काय आनीक कितलो व्हरता आनी तो चोरून आनीक कितले व्हरतले हें सांगता येना. मयेकारा बरोबर कोर्टाकय संबंधीत यंत्रणा आनी खण आनी प्रदूशण नियंत्रण मंडळ फटयत येयला. लोकांच्या दोळ्यांक पानां पुसपाक नाक्यांचेर मयेच्या फुडाऱ्यांनी बावटे घेवन कांय जाणांक उबे केले. पूण बाबड्यांक कोण कंत्राटदार खंयचो माल खंय वयता, येरादारी कशी हाताळप, कसल्या रंगाचे बावटे वापरप कितेंच खबर नासलें. पळयात. बावटो कसलो आणि ग्रीन खंय ग्रीन ग्रीन दिवंक ना. पूण 2 गाडी आडो राव म्हणून सांगपाक आनी चल सांगपाक 2 बावटे आसतात. ग्रीन तो खंय तर दिवंक ना तुका पासून वाट दाखयता न्हू. तुजे कडेन दुसरो फ्लॅग खंय आसा? हेच दाखय म्हणून सांगल्या. कोणी? विजयान. विजय कोण? पोळे. हां ओके ओके. विजयान हे दिले दोनूय. ओके. विजय कोण तो? कोण लागता हांगाचो? आं कोण लागता? तू कोणाक आडयला तांबडो बावटो दाखोवन? हां तेका आडयला. आनी वचपा ती ग्रीन बावटो खंय? ओ ग्रीन. कोर्टान बडी मारतकच बावट्यांचो घुसपा गोंदळ गेलो. कोर्टान CCTV कॅमेरे बसोवन देखरेख दवरात, मयेकारांकय पळोवपाक दियात अशें सांगलें खरें. पूण मये गांवांत कोर्टान सांगलेली CCTV यंत्रणा अजून जाग्यार पडना. पंचायतीचे नवे बिल्डिंगे मुखार फायन पर्टिक्युलर आनी रेस्पिरेबल डस्ट सॅम्पलर दवरल्यात पूण कनेक्शनांचो पत्तो ना.
मॉनिटर खंय हाडपाचे आसात. पळयात मये पंचायती कडली यंत्रणा आनी तेचेर मयेकारांची प्रतिक्रिया. कितक्यो वयता कशें कळटा हे कशें कळटले आनी तांकां कोर्टान सांगल्यार 5,000च व्हरपाचो उरलेलो आनीक व्हरपाचो ना आनी हे आतां आमी नमूद कशें करपाचें हेचेर आतां दिसता काय ना. हे आतां कोर्टान ऑर्डर दिल्या 2 दीस सांगना हे हाडून तेंच्यांनी बसयल्या काय CC कॅमेरे बसोवंक ना काय बसोवंक नाका. हेचेर कितें म्हणून एक्शन घेवपाची हें आमकां पडला. जर तर आमी हे तर सारकें जायना जाल्यार आमी कोर्टाच्यो पायऱ्यो परत धरयतले. मयाकार जावन आमी सगळे गांव जावन आमी हे सगळ्यो पायरी धरतले. ही अन्नाधुन्नी जाल्ल्या अशें कितें. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिक्स, महेश गोवेकार आनी संगीता ओली.